संजीवनी साखर कारखान्यान परत एक फावट चोरी. ही तिसरे फावट चोरी आसा. ह्या फावट सुमार 3 ते 4 लाख सामानांची चोरी जाल्ली आसा. ह्या केशीन पुलिशेन कारवाय सुरू केल्ली आसा. आरडीएक्सको खातीर धार बांदोडेच्यान महेंद्र गांवकार. कामगार प्रतिनिधी हांगा येवं फक्त 15 दिसां भितर हांगा 3 चोरयो जाल्ल्यो आसा. चोरयो म्हळ्यार तिनूय मोठ्यो चोरयो जाल्ल्यो आसा. पयली चोरी हांगा जवळ जवळ 1.5-2 लाखाचें सामान येल्लें आसा गेटीच्यान. परत दुसरे आमचो वेल्डींग केबल येल्लो आसा चोर वर्कशॉपाच्यान. तेजे जवळ जवळ 70 ते 80 हजार रुपया आसूं शकता ना रेट. 70 ते 80 हजार रुपया. आनी आयज राती आयज 2 तारखेर राती आमचो स्टोर कापून गेला. स्टोरान जवळ जवळ 4 ते 5 लाखाचें सामान भायर गेल्लें आसा. तर की हांव सरकारा कडेन मागता की हेजेर ताबडतोब लक्ष घालून हो चोर कोण आनी हे कित्याक लावन जाता हेजेर सारकी कडक कारवाय करून ताका चोराक बेगीन धरचो अशें हांव सरकारा कडेन मागता. आनी आमच्या एडमिनिस्ट्रेटर साहेबाकूय सांगता की हेजेर तेणी ताबडतोब एक्शन घेवन आनी तो आमचो कॉन्ट्रेक्टर आसा सेक्युरिटी कॉन्ट्रेक्टर आसा ताका हांगा हाडचो आनी तेजे कितें डॅमरेज जाल्यार ती तेजे कडल्यान फारीक करून घेवची. हांव एक कामगार देवतीन साहेबा कडेन विनंती करता की हे सेक्युरिटीक लागून जाल्यार सेक्युरिटी जर आमचे सारके आसले जाल्यार हे चोरी जावंक शकनासले. हांगा सेक्युरिटी हलगलपणां करता म्हणून हे चोरी जाल्या इतलें म्हाका सांगपाक सोदता. सीसीटीवी आसा, सीसीटीवीचेर कांय कळना. सीसीटीवी आसा पूण सीसीटीवीचे आमी एक क्लीप काडलेलो आसा पूण तेजेर क्लियरिटी कळना कोण मनीस तो की साहेबान ऑलरेडी ते पुलिशेक दिल्ले आसा दिसता. सो कंटिन्यू आतां पळय ह्याच म्हयन्यान 3 चोरी जाता. हय. सो सेक्युरिटी हांगासर आसतना ह्यो चोरी जाता. कितें सांगपाचें म्हणल्यार कोण अशें तुमकां कोणाचेर असो डावट येता? आतां डावट म्हणल्यार आमी डावट असो कोणाचो घेवंक शकना. आतां सेक्युरिटी आसा म्हणटकच आमकां चड डावट सेक्युरिटीचेर आसा. आनी ते अवघ्या आयज चोरी जाल्या ती 15 किलो 15 मिटराक सेक्युरिटी आसतना ती चोरी जाल्या. स्टोर आमचो असो स्टोराचे 15 ते 20 मिटरा भितर सेक्युरिटी आसता पॉयंटार. तेजे फुड्याच्यान तें सामान केल्लें आसा म्हणून आमकां एक सेक्युरिटीचो डावट आसा.